म्हणजे मोगाचे न्हू, जायतो लोक हांगासरले आमी आमकां गरज पडटना मात्र देवाची कृपा सोदून येता. सारकें ऐका, हांगासरले हर एकली आमकां गरज पडटना मात्र आमी देवाची कृपा सोदून येता. आनी हेरा वेळा आमकां देवाच्या कृपेची गरज म्हणून दिसना, या देवाच्या पवित्र आत्म्याची गरज म्हणून दिसना. देखून सारकें ऐका, देवाचें उतर आयकून समजून घेया. तूं आनी हांव हांगासरले आमी हर एकली केदाय हर एक घडी म्हणल्यार बरी कृपेंत बरोवन आसूंक जाय. देखूनच हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार येस कितें म्हणटा, देवा बापाचो मोग, सोम्या जेजूची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच सांपावल सदांच तुमचे समें आसो म्हणटा. देखून सोम्याची कृपा सदांच आसा तर, देवाचो मोग तुमचे समें सदांच आसा तर, आनी पवित्र आत्म्या समें एकवट जोडून तुमी आसात तर, भावा भयणीनो, तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. उडास करा. तुम्ही हर एक पावटी मागणे सुरू करताना, या तुम्ही हर एक पावटी संता क्रुसाची कुरू काढताना, तुम्ही हर एक पावटी आनंद बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक म्हणटाना, जाऊन दी बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे म्हणटाना, जाऊन दी संता क्रुसाची कुरू काढताना, या जाऊन दी आनंद बापाक, आनंद पुताक, आनंद पवित्र आत्म्याक, नाजाल्यार महिमा बापाक, महिमा पुताक आणि महिमा पवित्र आत्म्याक म्हणटाना आमी तकली, आमी काळीज म्हणजे काळजाचेर आणि भुजांचेर हात दवरता. वैमो कितें समजता तुमकां? बापाचो मोग सदांच तुमच्या मनांत आसा तर, या जेजूचो मोग सदांच तुमच्या काळजांत आसा तर, पवित्र आत्म्याची कृपा या सकत तुमचे थंय सदांच आसा तर, तुम्ही कुडींत म्हणजे मनांत, काळजांत, कुडींत, आणि तशेंच तुमच्या कुडी भितरल्या जिवांत आणि आत्म्यांत तुम्ही भलायकेंत आसात म्हणयेत. देखूनच आमी वाचता तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत, पहिल्या पत्रांत अवस्वर 5 आणि 23 आमकां सांगता. चीत दिवन ऐका. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्ववाटांनी तुमकां समाधान जाय, तुमच्या मतींत शांती जाय, ती देवातान मात्र येता. ते समाधान दिवचो तो देव, शांती दिवचो तो देव सदांच तुमकां सर्ववाटांनी पवित्र करू. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार, आणि सोम्या जेजू क्रिस्ताचे येणे तुझ्या थंय जाला वयतर, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच, तुम्ही हांगासरले तुम्ही सगळेच प्राण म्हणजे तुमचो प्राण, आत्मो आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेली असो. भावा बहिणीनो, आम्ही कुडींत निर्दोष आसूंक जाय. आम्ही आमचो प्राण म्हणजे जीव निर्दोष आसूंक जाय, आणि आमचो आत्मो निर्दोशी आसूंक जाय. पण साबार जण हांगासर आमी सुख समजना खात, बेजार पावना खात, जायतीन जण आमी थोड्या पटी येता. हांव खंय अप्रूप
वर्साक हांगा पेंतकोस्ताची परब आसा देखून या वर्सा कांय इल्ली भलायकी मेळटा गी पळया, या वर्सा इल्लें अजाप जाता गी पळया, या वर्सा इल्लो गुण जाता गी पळया म्हणून थोडी तुम्ही केवळ कुडीच्या भलायके खातीर येतात. पुरोगी सांगा. आदल्या हप्त्यान सोमारा मंगळारा बुधवारा जायतीं जाणां म्हजे सशी कावन्सिलिंगाक आयलीं आनी आयिल्ल्या पैकी एकले 70 आनी 100 वर्सांची माय तिका चलोवंक जायना बिरमोत. तिका निजायकी मेटां काडूंक जायनात. तिच्या पांयाच्यो गांठी सुजल्यात आनी कठीण दूख. तिका काडून एक व्हडलो सुमो व्हेकल हायर करून भाड्या काडून तिजे ते एक पूत सुणू आनी नात्रां तिका घेवन आयल्यान. ते एक जण पूत, एकली दू आनी 4 जाणां नात्रां ह्या मायेक घेवन म्हजे सरशी आयल्यान मात्र न्ही ही माय म्हणटा तुमचो उडास आयलो फादर, 4 वर्सां तुमचो उडास काडून तासांव घरा. देखून आज हांकां सांगलें कशें तरी एक पाटी व्हरा म्हाका, जेरी पाद्र्या बाजाशी व्हरा म्हाका म्हणून कशें परतून तांणी आज म्हाका हाडलें फादर. तुमी म्हाका गूण करून पाटीन धाडिचे फादर. कितें जालां माय तुका? म्हज्या पांयाच्यो गांठी सुजोवन दुखीन म्हाका चलोवंक जायना, उठोवंक जायना, म्हाका तुमी गूण करून पाटीन धाडिचे फादर म्हणाली. हांवें सांगलें माय म्हजे वरी तुका गूण करूंक जायना, म्हजे वरी तुका गूण करूंक जायना, पूण तुका गूण करतलो क्लासा. सबार तोंड्यांक सलाशें केल्लो कुड्यांक, पळयशें केल्लो मोंड्यांक, उलयशें केल्लो केप्यांक, आयकशें केल्लो क्लासा. ताजे थंय तुजो भावार्थ म्हज्या भावार्थ बरी घट आसा जाल्यार ताजे थंय ताच्या उतरांत तुजो भावार्थ घट आसा जाल्यार खंडीत गूण जाताय. अशें म्हणटा भाव भयणीनो एका वयर एक त्या भुरग्यांनी आवयचे कंप्लेंट दिले म्हाका. सांगले आयकना फादर, हट्ट करता फादर, जाय जाल्लें ते तिचे म्हणटा फादर, डाक्टरांनी तिका दिनाका म्हणा फादर, ते म्हणी खावंक सोडिनाकात म्हणा फादर, कितें खायनाका म्हणा तेंच जाय म्हणटा फादर, कितें दिनाका म्हणा तेंच दी म्हणटा फादर, दिना जाल्यार आमकां शिराप घालता फादर. दोन दिसां पयलींची गजाल. हांवें भावां भयणीनो दाया दक्षिण नासतना त्या मायक सांगलें, माय तुज्या तरणाटपणार जाय तें तुवें केलाय, कितें जाय तुका कितें रुचता सगळें केलाय. आतां तुजी प्राय 70 आनी 100 वर्सां म्हणटाय, आतां कांवची प्राय न्हय माय, तुजे कितले दीस उरल्यात गी म्हणी सारलें. तुजे कितले दीस उरल्यात गे म्हणटाना ती म्हणाली 60 दीस गेले फादर, उणे दीस उरल्यात फादर. तिका हांवें म्हळें तरी आतां तुवें जतन घेसय, तुवें आतां चिंती जय, तुजो आत्मो सांबाळूंक, तुजो आत्मो राखून व्हरूंक. खाना जेवणाची चिंता नाका, कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें पिवचें, कितें न्हेसचें, ह्या प्रायर कशें हांगा थंय वचून गांव भोंवचो तें गरजेचें न्हय माय. आतां तुवें तुज्या आत्म्याची बाचावी, तुजें मौन नितळ कर. तूं गाळी दिताय खंय, तूं शिराप घालताय खंय, तूं ताका पुरपुरताय खंय, तूं हाका पुरपुरता खंय, जाल्लें आतलें तें परत उडास काण तूं म्हणटा उलयताय खंय. तुजें मौन नितळ कर, तुजी काळीज नितळ कर. मागीर आतां जाता तितलो देवाचो मोग आपणाय, तो मोग एकामेकाच्या भुरग्यांक दाखय. तुजी म्हजी कूड, आतां कुडीचें सोड, तुका चिंता नाका म्हणलें हांवें तिका. हांवें इतलें भोवमान सांगलें रे भाव भयणीनो. मागीर म्हणटात फादर तुमी कितेंय सांगल्यार तिका आयकना फादर, तिका सारकें आयकना फादर, तिका कांयच समजना फादर. तरी हांवें कित्याक म्हजो वेळ पाड करीचे गी म्हळें. भावा भयणीनो ही आमची आवय सारकी भयण, तिका प्राय जाल्या, तिका आयकना म्हणटा आमी. पण हांगा आसले आमी जायती कान आसोनी आमकां समजना, आयकोनी. हांगा आसले हर एकली आमी चिंता करता. काल मागण्याक आयिल्ल्या पैकी थोडी रजेर आयिल्ली, भायर तावन आयिल्लीं आसली, ती तांच्या भुरग्यांची चिंता करतात, भुरग्यांच्या शिकपा विशयांत. आनी ते आसतनाच भुरग्याचे रिजल्ट आयले. फोनार फोन करून तांणी रिजल्ट
कितले 70+73 गी 77% आयला. बापायक ना खुशी. अय्यो तितलेच काढलंय गो, तितलेच मेळले गो तुका. दुसऱ्यांक 90, 90.97, 99 मेळटाना तुका मेळले 70 आणि 7 गी. त्या मार्क्स का खंय तूं येताय. मागीर हांवें सांगलें त्या आवय बापायक, कांय बेजार नासतना दाक्ष नासतना सांगलें, तुम्ही आता भुरग्यांक मार्क्स जाय, बऱ्या कॉलेजींनी सिटी जाय. आता 99% काडन इंजिनियरिंग आनी कितें मेडिकल आनी कितें व्हडल्यो सिटी जाय म्हणून तुम्ही आज भुरग्यांक शिकयतात आनी शिकोवन निमाणे भुरगीं कितें जातात, शिकल्लीं भुरगीं सडावत चेडवां देवातान पयस येतात. संवसारांत जन्माय जोडटात वय, पण देवातय ती पयस सरल्यांत निमाणे कितें उपकारता. संवसाराची जन्माय जोडून, संवसारांत कितें पदव्यो जोडून, संवसारांत व्हडल्यो PhD म्हणल्यो सानाद्यो जोडून कितें उपकारता. तुवें तुजो आत्मा होगडायलोय तर. लुकाचो वांजल आवाजवार 9 आणि वळ 5 आमकां सांगता. लूक चॅप्टर 9 and verse 25. ऐका, हांगासले हर एकले ऐका. तुमकां कुडींत एक जीव आसा मात्र न्ही. तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी बाचाव करी जंय जाल्लो, सांबाळी जंय जाल्लो, आमी जतन घे जंय जाल्लो एक आत्मा आसा. हर एकल्यात एक आत्मा आसा. देखून देव उतार सांगता. लूक चॅप्टर 9 verse 25. मनशान आपलो जीव होगडावन, मनशान हांगासले हर एकले मनीस, तूं आनी हांव हांगासले ल्हाना तशें व्हडा, तुवें आनी हांवें हांगासले आमी आमचो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर, या तुवें तुजोसो नाश करन. सगळो संसार जोडलो, सगळो संसार जोडलो, संवसारांतले जानवाय जोडली, संवसारांतले वटपण जोडले, संवसारांतले पदव्यो जोडले, संवसारांत अधिकार जोडले. म्हणया हातून तर ताका कितें फायदो. देखून भावा बहिणीनो, कुडीची पिडा येताना आमी डाक्टरा सशी वेतात की ना सांगा. जिवान कितें आकलास, जिवान कितें बेबिरांत, या जिवान कितें खावचें न्ही आसल्यार मानसीक म्हळ्यार सायकॅट्रिस्ट ताचे सशी वेतावंक ना सांगा. 2 दिसां पयले, आज शनिवार, पोर ब्रेस्तारा, म्हाका खबर नासतनाच, म्हाका सांगनासतनाच एक कुटाम म्हाका मेळोंक आयलें. आनी ती आयिल्ल्या वेळार बहीण म्हणटा, ह्या म्हज्या बहिणीक कितें उलयता, कितें करता म्हणून कळना फादर. काम खंयचें करिना, कोणाय लागीं उलयना, सगळ्यांक कोणें कितें म्हळ्यार आयकना. हांवें सांगलें पयलें ताका एका मानसीक डाक्टरा लागीं बरो म्हळें हांवें. नाजाल्यार कितेंय सांगल्यार ताका समजना, कित्याक कोणें कितेंय सांगल्यार हांय करना हूंय करना. त्या प्रमाणे तुजो आनी आत्मो, म्हजो आत्मो नितळ जायचे, बरो जायचे, पवित्र जायचे, सालवार जायचे, तर भाव भयणीन आमी कोणा सरशी वसाचे सांगा. कोणा सरशी वसाचे. तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो पवित्र करूंक, या नितळ करूंक, या सांबाळूंक, या सालवार करूंक आमी कोणा सरशी वसाचे. पवित्र म्हणल्यार देवा सरशी. आनी तो पवित्र म्हणलो देव तुका आनी म्हाका आमकां कशें पवित्र करता. आपल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर. देखून पवित्र आत्म्यान तुजे थंय येवन बिडार केला जाल्यार मात्र पवित्र आत्म्याची फळां, पवित्र आत्म्याची देणी तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय दिसून येतात. जर तर काळोखाच्या आत्म्यान, असत म्हणल्यार आत्म्यान, अशुद्ध म्हणल्यार आत्म्यान, या खोट्या आत्म्यान तुजे थंय बिडार केला तर खोट्या आत्म्याची फळां आनी देणी आमचे थंय दिसून येतात. देखूनच देवाचो उतर आमकां सांगता, जुवांची पयली चीट, पयलें पत्र, आवास्वर 4 आणि वोल 4. 1 John chapter 4 and verse 4. जुवांच्या पहिल्या पत्रांत आवास्वर 4 आणि वोल 4 कितें म्हणटा हे घडी ऐका. 1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यांनो, तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. तुम्ही देवाच्या घराण्याची कशी जातात. हांव आनी तूं आमी देवाची भुरगीं कशी जाता. पळय ऐका, त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर तुम्ही जैत वेलां तर ऐका. कारण
तुमचे सवय आसा तो आत्मो तुमचे सवय तुमचे भितर आसा तो आत्मो म्हणजे पवित्र आत्मो देवान दिलो तो आत्मो संसारा सवय आशिल्ल्या आत्म्यां प्रास चड बोळादीक समजून घ्या भाव बहिणी जात्यांक हे सत कळीत ना आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा तर संसारांत आशिल्लो आत्मो कितेंच कांयच तुका आनी म्हाका आमकां करूंक शकना. हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो एक भाव म्हाका फोन कर म्हणटा एक सुमार एका म्हयन्या पयले फादर म्हाका एका बोटान बेश्टयला बोट म्हळ्यार मंत्रां घालचो ह्या माट मंत्रां करच्या एका बोटान म्हाका बेश्टयला. हांवें ताचे कडचे रीण काडून गेल्लें फारीक करता म्हणा पूण म्हाका काम जाल्ल्या उपरांत आज फारीक करूंक म्हजे कडेन पयशे नात काम जाल्ल्या तक्षण फारीक करता म्हणा जाल्यार ताणें म्हाका बेश्टयला तुका हांव कितें करता पळय म्हणा. ओ भियेला ओ भाव सगळो भियेला कित्याक ताका कळीत आसा वो कोणें बेश्टयला तो भाव ताचे कडेन ह्या संसाराची सकत आसा म्हणजे वायट आत्म्याची सकत आसा ह्या वायट खोट्या आत्म्याची सकत आसा तो कितेंय करूंक शकता माट करून म्हाका नाश करूंक शकता ह्या म्हाका कितेंय विच क्राफ्ट म्हणटा हांव ह्या ब्लॅक मॅजिक करून म्हाका वायट करूंक शकता म्हणून वो भाव भियेला. हांवें सांगलें ताका जर तर तुजे भितर ताणें दिल्लो तो पवित्र आत्मो ना खंडीत जावन ताणें माट केल्यार कितेंय केल्यार तुका लागता पूण जर तर ताजो आत्मो तुजे थंय आसा तर ताजे माटी लागना ताणें कितें केल्यार तुका कांयच लागना. लागता सांगा तुजे थंय पवित्र आत्मो आसा तर तुजे थंय देवाचो आत्मो देवान दिल्लो पवित्र आत्मो आसा जाल्यार ह्या संसाराच्या आत्म्याक तुजे सशी येवंक जाता तुका वायट करूंक जाता तुका आपडूंक जाता तुका नाश करूंक जाता. कित्याक देवाचो उतर कितें म्हणटा आयका परत्यान आयका पूण भुरग्यानो देवाच्या भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची तुम्ही ताच्या घराण्याची देवाच्या घराण्याची म्हणजे देवाच्या कुटुंबाची तुम्ही सांदे आणि त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली देखून देवाचे उतार सारखे ऐकला तुम्ही देवाचे उतार तुम्ही स्वीकार केला या संसाराच्या कापाट्यान तावन तुम्ही जैत वेला तर कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संसारा सवय आशिल्ल्या आत्म्या प्रास सण बोळादीक बोळ्यानी भाव बहिणीनो तुमचे सवय आसा तर पवित्र आत्मा तुमचे ते आसा पवित्र आत्मा तुमच्या भितर आसा तर संसारांत आसलो आत्मा कांयच करूंक शकना कांयच करूंक शकना. देखून भाव बहिणी हांगासरले आमी धैर्यादीक जायचे तुवें आनी हांवें आमी कुरपेन बरचे तुवें आनी हांवें आमी जिवीत जोडीत जाय तर हांवें तुमकां सांगलां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें तर पवित्र आत्म्याक तुवें आनी हांवें आमी आपणायलां तर भियेवची गरज ना कावजेवची गरज ना कोणाच्या बेश्टवणेक आमी कितेंच तकली बागोवची गरज ना. देखून हांवें घडलां तें कंतार धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें दावंडाय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवराय. तुका धैर्य दिता कोण सांगा हांगासर कोणी जर तर तुम्ही भियेल्यात तुमकां धैर्य दिवचो आत्मो तुम्ही जोडूंक ना म्हणलो अर्थ. तुजी खंत बेजाराय पयस करता कोण आनी जर तर हांगा जाल्यार तुमकां खंत आसा बेजाराय आसा तुम्ही आनी पवित्र आत्म्याक जोडूंक ना म्हणलो अर्थ. देखून सांगला तुमकां थोडे फुडें तुमी चिंतात हंकारान हांव तशें म्हणटा म्हण हंकार न्ही भावा भयणीनो हांव खंयच्याय की भियेना हांव कोणाय की भियेना हांव कित्याकी भियेना. तुमी चिंतूंक पुरो हो अशें म्हणटा म्हळ्यार हो भौशा हंकारान उलयता गर्वान उलयता न्ही. पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा वयता रे तुका कसलेंच कोणाचीच भिरांत ना आसूंक नजो. कित्याक आमी वाचता देवाचें उतार आमकां सांगता अपोस्तलांची कृत्यां म्हणजे एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स चॅप्टर 1 and verse 8
Acts of the Apostles chapter 1 and verse 8 म्हणजे अपोस्तलांच्या कृत्यांत अवस्वर 1 आणि ओळ 8 कितें म्हणटा ऐका हांगासरली भियेल्ली हांगासरली खवजेल्ली हांगासरली अस्कस जावन आच्या ताच्या भियान जिवोवचे ऐका देवाचें उतर ऐका पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेदना तुमचेर हांगासरल्या तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेदना तुमकां बळ मेळटले तुमकां कितें मेळटले बळ मेळटले कितें मेळटले बळ मेळटले बळ म्हळ्यार कसलें बळ तुम्ही पैलवान जातात वय मो तुम्ही पैलवान जातात वय की न्ही तुमकां बळ मेळटलें कसलें बळ पवित्र आत्म्याचें बळ म्हूण सांगू ना जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचे थंय येतलो तुमकां बळ मेळटलें कसलें बळ दैवीक सकत म्हणजे देवातावन तुम्ही जोडटल्या आत्म्याची पवित्र आत्म्याची सकत पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विरोध या संस्थाची खंयची सकत या संस्थाची खंयची सकत रावोंक सकाना भाव भयणीनो पळया न्ही देखून हांवें सांगलें तुजे थंय भें आसा तुजे थंय भिरांत आसा तुजे थंय निरासपण आसा तुजे थंय खंत आसा तुजे थंय नासमाधान आसा म्हळ्यार अर्थ कितें आमी आनी कितें भिव करया म्हळ्यार तुका आनी म्हाका या आमकां आनी हेरांक अणभवार्थ्यांक कितें फरक देखून कित्याक तुमी हें समजून घेनात कित्याक म्हाका देवान दिल्लो पवित्र आत्मो म्हाका दैत्योसो पवित्र आत्मो म्हाका स्वता नितीच्या वाट्यान चलोवसो पवित्र आत्मो आसतना हांवें कोणाकच भियोवची या आनी खंयच्याय सक्तेंक संवसाराच्या खंयच्याय सक्तेंक भियोवची 2000 इसवेंत पेंतेकोस्ताच्या परबेक हांव दुबय आसलो 2000 इसवेंत जुबली वर्साच्या त्या पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताक हांव थंयसर रेती दिवन आसलो आनी त्या वेळार सरीसुमार 5000 लोक थंयसर जमो जाल्लो सेंट मेरीज इगर्जेंत आनी तुमी जाणात थंय काम करचो लोक आनी जायतो पयसो दुडू आसलो लोक शिकिल्लो लोक थंयसर जमो जाल्लो 5000 लोक थोड्यांक दुडवाचें बोळ थोड्यांक संवसारी जानवाचें शिकपाचें बोळ आनी थोड्यांक तांणी जोडलेल्या पदवेचें बोळ आनी थोड्यांक तांच्या स्वभावाचें बोळ आनी थोड्यांक तांकां तुमच्या व्हड राजकीयांतल्या व्हडल्या फुडाऱ्यांची वळख आसा म्हणले एक बोळ हे काणी घेवन थंयसर लोक जमो जाल्लो न्ही साबार जाणांनी म्हणलें आसा आतांत विटामीन एम आसल्यार कितेंय करीत वय मू सांगा कालच एकल्यान सांगलें म्हाका कालच सांजेर एका भावान सांगलें फादर हे आमच्या अनभावटी भाव म्हणटात तांकां सारको काळ आयल्या शिवाय ते कांय काम सुरू करिनात खंय काजार जायनात खंय भुरग्याक नांव दवरिनात खंय नाजाल्यार बोजो करिनात खंय हें करिनात खंय तें करिनात खंय देखून कोणें म्हाका सांगलें ह्या वर्सा सगळो मे तांकां बरो न्ही खंय मे म्हयनो देखून मे म्हयन्यांत तांची काजारां नात खंय पूण जून बरो म्हयनो खंय त्या अणभवाट्यांक जून म्हयनो बरो म्हयनो खंय देखून जुनांत कंडपटे काजारांचे हें आसा फादर कार्यक्रम आसात देखून बसांचेर तिकेट मेळना ट्रेनाचेर तिकेट मेळना म्हणटा हो भाऊ हांव चिंतूंक पडलो अरे खाल वेळ बरो दीस पाड दीस हे सगळे पातयेवन आमी होगडायता न्ही तशें म्हणटाना वत्तू भाव म्हणटा पूण फादर तांकां जल्मोंक तांकां जाय जाल्लो वेळ तांकां विसूंक जायना फादर ती मरताना जाय जाल्लो वेळ मरोंक तांकां विसूंक जायना फादर म्हणटा वय गा म्हणटाना जल्माताना तुका जाय जाल्ल्या वेळार जल्मोंक तुज्या हातांत मरताना जाय जाल्ल्या घडये बऱ्या घडये मरोंक की तुज्या हातांत
त्या दाळा म्हाका सा पावलाची उतरां उडास आयली. गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वार 4 आनी वळू 9 वास. गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 9 and the following. पूण आतां तुमी देवाक वळखोंक पावल्यात वा समा सांगचें जाल्यार देवच तुमकां वळखला. ऐका सारकें ऐका. पितीसपणां कित्याक, ना समजोनी कित्याक, असली मूढनंबिके म्हणटा आमी कन्नडांत. सारकी सजमोनी ही नासतना, सारकी जाणवाय नासतना आमी कितें करता. हे कडेन ऐका, हे केदाळा करतात मनीस. ऐका, पवित्र आत्म्याचें देणे स्वता आत्मो तुमकां मेळोंक नासल्या वेळार तुमी हे सगळें आदारतात. कितें आदारतात? कशें तर तुमी परत्यान त्या आसक्त आनी भिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साकरी करूंक आशेतात. 8व्या वळींत हांव सारकें ऐका. 8वी वळ गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 8 and the following. 8व्या वळींत हांव तुमी सारकें ऐका आनी पळया कोण असली पुराय पितीसपणां, असली देवाक मानवानातली कामां करतात. ऐका. एक काळार तुमी देवाक वळखनासतना कोणाक देवाचे वळख ना ती करतात. जर तर हांगासली कावळो बो मारता, आज मावळो येता निंगी. पाल बो मारतना म्हजो काल लागीं पावलो. नात कुर्जुता तर सासू माय गाळी हाडटा. हात कुर्जुल्यार आज कोणा इकडचे म्हाका पयशे मेळटात निंगी. पाय कुर्जुल्यार खंय गे म्हाका उचित वसोंक आसा निंगी. देवाक वळखानातले भावां भयणीनो, कोण देवाक वळखाना ती असले पर आदारतात. देवाक वळखानातलेल्या वेळार ऐका निजायकी देव नाही आशिल्ल्यांची सेवा करतल्यात. कोण देवाक वळखानात ती देव नाही जाल्ल्यांची सेवा करतात. सारकें ऐका. पवित्र आत्मा तुमकां मेळोंक ना वयतर देवाची तुमकां वळख जावं ना वयतर देव नाही जाल्ल्याची तुमी सेवा करतात. देव नाही जाल्ल्याची. कोण देव नाही, कोण देवाचो जागो आपणायतात. शांतीने जाऊन दी, संवसारांतले पदवेदार जाऊन दी, व्हडले रायकुमार जाऊन दीत, व्हडले ग्रेस मुनी जाऊन दीत. जेतना तुमकां देवाची वळख ना, देवाचे उतार म्हणटा देव नाही जाल्ल्यांची, या देवाचो जागो खान गेल्ल्यांची तुमी सेवा करतात. आणि पूण आतां तुमी देवाक वळखोंक पावल्यात. आणि जर तर पवित्र आत्मा तुमच्यावर आयला, स्वताचो पवित्र आत्मा तुम्ही जोडला आणि तेन्ना देवाक तुम्ही वळखल्यात वय जाल्यार देवाक वळखोंक पावल्यात वा समा सांगचें जाल्यार देवच तुमकां वळखला. कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा तांकां देव वळखता. आपणाची भुरगीं म्हणून वळखता. आपणा सत्मानची आपणाची भुरगीं म्हणून वळखता. आणि कशें तर तुमी परत्यान त्या आसक्त आनी भिकारड्या मूळ तत्वांक पाटी परतोवन तांची साकरी करूंक आशेतात. पळया न्ही, देवाक तुमी वळखल्यात वय जाल्यार भाव भयणीनो, मूर्ख तत्वां, रिवाज्यो, मालगड्यांच्यो काणयो, मालगड्यांनी बांदून दवरलेली भुती आनी आतंकांनी भोंवता न्ही. आमकां आनीक सुटका मेळोंक ना भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार सुटका दिवचो, सोडवून दिवचो तो स्वताचो पवित्रत्म आमी आनीक घेवंक ना. देखूनच भाव भयणीनो देवाचे उतार आमकां सांगता. आयकूया. आनी देखून तुमी कितें करतात? दिसाचो आनी म्हयन्याचो तुमी दिसाचो आचरण करतात, म्हयन्याचो आचरण करतात, काळांचो आनी वर्सांचो, काळांचो आनी वर्साचो. हे वर्स बरें, वो काळ बरो, वो म्हयनो बरो, वो दीस बरो, वो जागो बरो. हांवें सांगलां, कितल्या जाणां सांगलां, फादर ह्या जाग्यार आमकां बरें जायना फादर. तर सोडून वसा. बरें जायना जाग्यार म्हाका तुमी रावंक दिया. एक दीस न्ही, त्या जाग्यार जिव्या देवाच्या नांवान ताच्या माना खातीर महिमे खातीर कितें करूंक सुरू करा. आनी जायत्या सांगलां, येतात आनी म्हणटात फादर जाग्यार कितें आसा खंय फादर, भूत आसा खंय फादर, येवन रावला खंय फादर, बसला खंय फादर, तो दावाना खंय फादर. पोर 2 हप्त्या पयलीं एकलो भाव म्हणटा म्हाका,
वेता वेताने ताणें दाखोवलें म्हळें कितल्या वर्सां जावन ह्या घरांत कोणी रावना तातूंत वचून गूग बसल्या खंय गूग आऊल त्या गूग बसल्या दिसा तावन तें घर कोणी खान येवंक आयकना त्या घरांत रावंक आयकना आतां गूग तुजे वनी बळवंत वय मो दैरादीक वय मो पळया न्ही भाव मयनी कित्याक साबार जाणां भुरगीं खंयच्याक एका घरा गेल्ल्या वेळार म्हाका सांगलें फादर ते त्या कुडाक वचून भियेता फादर कित्याक त्या कुडांत काळोख आसा म्हणून त्या कुडांत वचून भियेता कित्याक त्या कुडांत काळोख आसा म्हणून भाव भयणीनो जेतना भितर उजवाड आसा बायलो काळोख तुका कांयच करूंक आत्मीक काळोख म्हणली म्हजी शिकवण आसा डीव्हीडी आनी व्हीसीडी रुपार तशेंच जिविताचो उजवाड म्हणल्यार आनी एक शिकवण आसा तुमी सारकें आयका खंयच्याय तराचो काळोख पातकाचो काळोख पितीसपणाचो काळोख ल्हान समजुनाचो काळोख आनी कोणाचो बेश्टवणाचो काळोख दुस्मनाचो काळोख वैरीचो काळोख खंयचोय काळोख भाव भयणीनो आमी नाश करूंक शकता जर तर तुवें जिविताचो उजवाड जोडलाय तर आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत जेजून म्हणची ते उतरां जुवांचो वांजेल आवस्वर 8 आनी वळ 12 एक घडी ऐका देखून पवित्र आत्मा येताना आमचे ते उजवाड मनांत उजवाड काळजांत उजवाड जिवितांत उजवाड आमी जोडटा ऐका जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो पळया न्ही ताजे सगळें ताजे थंय जिविताचो उजवाड आसतलो ताका जिविताचो उजवाड कोणे पवित्र आत्म्याक आपणायला ताका घडये मेटांनी जिविताचो उजवाड तो काळोखांत तो पितीसपणा आदारचो ना तो वायट मनशांची इश्टागात काळोखांत आसलेल्यांची इश्टागात खोट्या आदारच्यांची इश्टागात खोट्या उलोवच्यांची इश्टागात खोटी कितें म्हणटा योजना कर्ण दैत्यांक लुटच्या सांगता तो पळया न्ही जिविताचो उजवाड मेळटलो आनी तो जिविताचो उजवाड कोण दिता भाव भयणीनो स्वताचो पवित्र आत्मो आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 16 आनी वळ 13 जॉन चॅप्टर 16 and verse 13 जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 16 आनी वळ 13 आमकां सांगता ऐका स्वताचो पवित्र आत्मो स्वताचो सत म्हणल्यार बापाचो सर्गीच्या बापाचो सत म्हणल्यार देवाचो पवित्र आत्मो स्वताचो तो आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक संपूर्ण सत भाव भयणीनो अर्धें कोरें सत न्ही आजकाल लोक धांवता हांगा धांवता ताजे इल्लें आयकून आनी एकल्या सरशीं धांवता ताजे इल्लें आयकता आनी तिसऱ्या सरशीं धांवता ताजे इल्लें आयकता त्या गांवचें 3 कडेन कितें आयकून इल्ले मोतीन दवरून घुसपट गुंदळ करची येता पण म्हाका स्वताच्या आत्म्याचें देणें मेळ्ळ्या उपरांत फाटल्या 18 वर्सां जावन भाव भयणीनो हांवें वांगटी म्हणजे हें आयकून तें आयकून आनी कितें आयकून आनी कोणाचें आयकून हांवें आडवाट धरूंक ना भियेनाकात म्हजे सरशी जायतीं येतात आमच्या रेत्रेगेवची सगळीं येतात फादर एक पटी हांवें वचून येवेत की एक पटी न्ही जायते पटी वचून आयकून ये आनी जर तर जें कितें तूं आयकताय त्या वरवीं तुका उगडापेन जाल्लें सत तुका कळिल्लें तें सगळें समजल्लें सगळें ता सतत हांव तुका ताजी शिकोवन पाटी ह्या आड व्हरता ह्या पयस व्हरता जाल्यार मागीर तुजू पळय तशें आसात हांगा सुमार जाण बसून आसात हांगा फाटल्या सुमार वर्सां जावन देवाचें उतर आयकून मदें इल्लें पळोवन येवया आयकून येवया म्हणून वचून फटवून पडले आसात ह्या शिरकोवन पडले आसात मागीर तांणी सांगलां फादर हांगा सारकें तुमी सांगल्यार कित्याक की म्हाका जालें मन जालें कोणी सांगलें देखून हांव गेलो आयकलें आडवाड धरली फादर देखून भाव भयणीनो स्वताचो पवित्र आत्मो तुमकां हांगासर देवाचें उतार दिवचे फादर रीण न्ही भियेनाकात
तुमकां बरें शिकोवन तयार करून हाडून तुमकां एका मास्टरा बरी हांव देवाचो उतार दिना. हांगासर तुमकां संपूर्ण सताक वन पायता. कोण? तो पवित्र आत्मो. कसो? देवाच्या सत म्हणल्यार देवाच्या सताच्या उतरां मारिपात. देखून आमी गायता गीत, सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय, नितीच्या सूर्या उजवाड फांकय. म्हाका सत उगडापें केला, या म्हाका सत कळीत केला सताच्या पवित्र आत्म्यान. देखून तुम्ही म्हाका आयकतात, पयलें जावन आयकतात, थोडी म्हाका 10 वर्सां जावन गी, 12 वर्सां जावन गी, आनी थोडी तुमच्या भितर आसात 18 वर्सां जावन म्हाका आयकतात. मदें आमच्या मागण्यांत आसलेल्या थोड्यांनी तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे आनी कोणा कितें आयकून तांची वाट धरली. मात्र न्ही, थोडी पितीसपणां आदारून तांणी वाट धरतना हांव नातुल्लो. म्हज्या खोबऱ्याक आयले, म्हज्या गमनाक आयले, आनी त्या दाळा तांणी म्हणटाना म्हाका अशें करून सांगलां, त्या भयणीन, मागण्याच्या भयणीन म्हाका हें करून सांगलां, म्हाका तें करून सांगलां, म्हाका घरांत हाडून दवरूंक सांगलां, म्हाका घरांत उडोवंक सांगलां, म्हाका घरांत उलपोवंक सांगलां म्हूण सांगतना आनी एका भयणीन 18 वर्सां जावन देवाचें उतार कळनासतना आयकून त्या भयणीन सांगलें, तूं अशें प्रे करताय, फादर जेरीच्या रित्रे करताय, मागण्यांत आसा हें प्रे करताय, ताका कळल्यार ना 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 ताका कळल्यार तो कांय म्हणना म्हणाले. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें भावा भयणीन, हांवें त्या भयणीक आपोवन सांगलें, कितें आदारताय? सत तुका देवान कळीत केलां, देवाचें उतरां म्हाका कितें आदारताय? कसली पितीसपणां? देवाचें उतर इतलें आयकोनी, देवाचें उतर इतलें समजोनी, देवाचें उतर इतलें वाचोनी तूं आज कित्याक आडवाड धरताय? सताचो पवित्र आत्मा आयल्या वेळार खंडीत जावन तो तुका सांगता तें सारकें न्हय. तशें करचें कोणें सांगलें म्हणून. आतां फादर जेरीकच कोणें सांगलें, फादर जेरी तुवें अशें हाडून दवरल्यार तुका तुजेर आनी कश्ट येनात, संकश्ट येनात, तुजें येवचें पळय म्हाका येवं दी म्हणटा. तें हाडून पुरची गरज ना. तुजेर येवचें सर कश्ट जाल्यार म्हजेर येवन दीत. आमी येना. एक बडी मागण्याची भयण आयली आनी म्हणाली, फादर म्हाका दर्शन देवान दाखोवन दिलां फादर. कितें म्हळें हांवें. ती बहीण म्हणाली, ती केदाळे सक्रमेंता म्हाका मागणे करनासता, ती बहीण केदाळे एक 20 कण 30 कण नंतर बसता. ही बहीण म्हाका सांगता, हांवें दर्शनांत पळयलें, देवान म्हाका दाखयलां, तुमचे विरोध तेग आनी माट केला फादर म्हणाली. तुमचे विरोध तेग आनी माट केला फादर म्हणाले. आनी तेगान जाल्यार करून दी म्हळें. आनी तेगान जाल्यार करून दी. म्हाका लागताय सांगा, हांव भियेताय. आज कितलोसो लोक वामाचार म्हणून घरा मुखार लिंबे पळयतना भियेता, घरा मुखार कितें इल्लो कुंकूम पळयल्यार भियेता, आनी घरा कोणी कितें तुमकां खबर नासन कितल्यो मिरसांग्यो हाडून काडयल्यात भियेता. काडा बरी आसल्यार निस्तान घालून बरें करून रांदून खाया. आनी लिंबो सगळ्यो आसा जाल्यार कांय जावना जाल्यार बरो धुया आनी बरें सरबात करून पिया. कितें जाता? कोण देवाक वळखाल न्ही, तांकां कांय देखून भाव भयणीनो, देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका परत आयका. सताचो पवित्र आत्मो आयल्या वेळार तुमचेर आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. आयका न्ही. देखून आमकां सताचो पवित्र आत्मो जाय. तुमकां मेळूना, कोणाक मेळ्ळा तो कोणाक पळय देवाचें उतार दिवन संपूर्ण सताक वन पावयता. तें वचून आयकून भियेनाकात. खंय पेंतकोस्ता हे पटींनी भियेनाकात. आज हर एक पावटी म्हणल्यार बरी, जेन्ना तुमकां सताच्या पवित्र आत्म्या मुखार देवाचें उतार चड आनी चड आयकूंक मेळटा. आज सकाळ एका मायेचे म्हाका फोन आयले, फादर कितलें आयकल्यार पावना फादर, सदां आयकता फादर, आयकोन आनीक आयकोया म्हण जाता फादर. देवाचें उतार टीव्हीचेर तुमी पातयेनात. आनी एकली आमची भयण आसा, ती एकलीच आसा घरा.
भुरगीं परगांवांत आसात थोडी गांवांत असल्यार ती पयस आसात ती हर एका शुक्राच्या मागण्या घेता. हर एका हांगा रित्रेक आसा. तिने म्हज्यो 82 DVD पुराय वेल्यात, कोणाकी दिवंक न्ही. हर एका शुक्रार मागण्याक ती येता. हर एका सोनवार हांगा रित्रेक ती आसा कळनासतना. ते नाही असताना आणि की चड आनी चड घरा देवाची उतर ऐकूंक तिने आसले 82 DVD वेल्यात फोर आदल्या हप्त्यान. गरज घे तिका सांगा. अरे एका सांगा येऊन ऐकताना तिने घरावर ऐकूनची गरज घे सांगा. तुमका गरज म्हणते सांग पण तिका तिथले ऐकवणी, शुक्राराचे ऐकवणी, सोमवाराचे ऐकवणी आणि की ऐकूया म्हणली तिका गरज. कित्याक देवाची होता कितले ते ऐकता ती सताक सतांत चड आनी चड तीर जाता. संपूर्ण सत कळलेलं आपण किती जाता ऐका. जुआंव सुवांजल आवस्वर 8 वळ 31 आणि 32. जॉन चॅप्टर 8 and verse 31 and 32. संपूर्ण सत तुका आणि म्हाका आमकां कळीत जालें तर स्वताच्या आत्म्यावरवी आमी खंयच्याय की कोणाकी भिवची मात्र न्ही. सुटका सोडवण स्वतंत्र. ऐका आपणाक सत म्हणतल्या जुदेवांक जिजून म्हळे म्हज्या उतरांक तुम्ही खाल जावन सलशाल. म्हज्या उतरांक ऐका सताचो पवित्र आत्मा येतलो तुमकां संपूर्ण सता वन पायतलो. कशें देवाचे उतार दिवन म्हज्या उतरांक तुम्ही काल जावन सलशाल जाल्यार तुम्ही म्हजे खरे शिष्य जातले. तुम्ही म्हजे खरे शिष्य जातल्यात. तुम्ही 7 जाणां जातल्यात आणि 7 तुमकां सुटका दितले. सताचो आत्मा तुमकां संपूर्ण सताक वन पायतलो. तुम्ही 7 जाणां जातल्यात. 7 तुमकां सुटका दितले. 7 तुमकां सुटका दितले. 7 तुमकां सुटका दितले. कोण आमकां सुटका दिता? कोण? शीत न्ही. आमी चिंता 3 पावटी सकाळी पेजे जेवण न्ही चिटणींगन दनपारां शीत आनी नुस्त्या कडी मसल्यो कडी न्ही आनी सांजेर परतून शीत मसली भाजून घे आणि कितें सांबार आनी सारकर न्ही. शीत घे आमकां सुटका दिता. 7 भावां भयणी 7 आमकां सुटका दिता. आनी 7 कोण शिकयता सांगा. काल आनी एका भुरग्यान म्हाका फोन केला पयसिल्या गांवांत जावन. रिजल्ट आयले आवय बापूय उठ बस करता फेल जाला गे भुरमोत फेल जाला परच्या रिजल्टांत. हांवें सांगलें इतलेंच सांगलें तुजे रिजल्ट बरे येवना म्हूण तुजे आवय बापूय तुका खेणटात तुका जोर करतात या उठ बस करतात. देवाचे उतार ऐक तुका जिवीत दिवचे कोणे पळय. 7 जाणां जा तांतू चड पास जावचे उत्तीर्ण जावचे गरजेचे गी या आनी तूं चड उत्तीर्ण जावचे गरजेचे. ऐका परच्या हप्त्यान सांग एका आवयन म्हाका फोन करून सांगलें तिची तूं MBA जाल्लें तूं MBA केल्लें तूं आतां घरांत आसा खंय कोणा कडेन उलयना खंय कामां वचना खंय कांयच करूं नाका कित्याक पळय न्ही. आनी की स्वतंत्र जावना सुटका सोडूना कित्याक 7 ताका कळीत ना. MBA केला वय PhD केला वय. हांवें सांगलां PhD म्हळ्यार परमनंट हेड डॅमेज केला वय. पूण 7 कळी जाल्या वेळार मात्र भाव म्हण स्वतंत्र जाता म्हणटा देवाचें उतार. स्वतंत्र जावचें म्हळ्यार काय कितें स्वतंत्र जावचें म्हळ्यार कितें जाय जाल्यार करचें न्ही खुशी आसल्या बरी करचें वय की. स्वतंत्र जावचें म्हळ्यार तें न्ही आमकां खंयच्याच बंदपासांत खंयच्याच बंदड्यांत आमी ना. स्वतंत्र खंत बेजाराय म्हाका दोशी ना. भिरांत खावचें न्ही म्हाका दोशी ना. कसली आयिल्ली पिडा अस्क काय म्हाका आसा वय पूण म्हाका कांय त्या विशयान भिरांत कित्याक 7 हांव जाणा जाला. हांवें तुमकां एक दाखलो दिला हाज्या पयलें. हांव रेती दिवन आसलो ओमजूर पिरगेजंत सुमार वर्सां पयलें सुमार 14 वर्सां पयलें. जायतो लोक थंय कुडचालो सगळी इगर्ज भरिल्ली. हांवें विचारलेलें पयलें सवाल हांगा कोणाकी सुटका मेळ्ळ्या गी म्हणून. एक बायल मनीस आत वयर उबारता म्हाका सुटका मेळ्ळ्या म्हणून.
वय गी तुका सुटका मेळ्ळ्या गी म्हणटा वय म्हाका मेळ्ळ्या म्हणाली धैर्यान. तुका खंती बेजाऱ्यान सुटका मेळ्ळ्या गी खंत बेजाऱ्या मेळ्ळी ना ना खंती ना बेजाऱ्या ना म्हणाली म्हाका सुटका मेळ्ळ्या म्हणाली. तुका पिडे शिडे जावन सुटका मेळ्ळ्या गी म्हणे वय मेळ्ळ्या म्हणाली. तुका तुज्या दुस्मानाचो सुटका मेळ्ळ्या गी म्हणे वय मेळ्ळ्या म्हणाली. निमाण विचारलें हांवें तुका मरणांत हांव सुटका मेळ्ळ्या गी म्हळें हांवें. तुका मरणांत हांव सुटका मेळ्ळ्या गी म्हणटाना मेळ्ळ्या म्हणाली. खंय मेळ्ळ्या आनी मरोंक ना जीव आसाय म्हणे. विकत तुबडी भियेली. पूण सतास पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार सत तुका आनी म्हाका कळी जाताना मरणाक आमी भियेताव गी सांगा. पिडेक आमी भियेताव गी दुस्मानाक आमी भियेताव गी कोणाच्या बेस्टोनेक आमी भियेताव गी. अर्थ तो भाव भयणीनो सुटका म्हळ्यार ती पिडा म्हाकाय आसा तुमकां आसल्या बरी. तुम्ही पिडा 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 म्हणून चिंतून चिंतून करत घातात. हांव पिडेक लेखिना कित्याक पिडा काली तुज्या कुडीक कुडीक नाश करता. ती ना जाल्यार नासता की ना सांगा. तुका सत कळी जाला जाल्यार तूं तुज्या आत्म्याच्या गटांत जी येताय. कितल्या जाणां पिडेस्तांक हांवें भेट दिल्या आसोन आसात ती बऱ्या मरणा खातीर मागोवन आसात ती. 2 दिसां पयलें परत्यान दोगां एकल्याची प्राय 85 आनी एकल्याची 89 दोगांच आसात ती भयणी. पोरी कितले 4 दीस जाले तितलेच ती म्हाका फोन कर म्हणटात फादर बऱ्या मरणा खातीर तुमी मागोवन आसात न्ही आमी राखोवन आसाव. वा आमच्या बऱ्या मरणा खातीर तुमी मागोवन आसात न्ही आमी राखोवन आसाव. तुमकां आसा धैर्य हांगा जाल्यार कोणी मरनाक राखोवन आसा ते खेदळ आनी 4 दीस सट्टेक मेळटेत म्हणून राखोवन आसात वय मू. बऱ्या मरणाची कृपा कोणे सुटका जोडल्या म्हणजे कोण स्वतंत्र जाल्यांत कोणाक सत कळी जाला कोणाक ते पवित्र आत्म्यान पिडार करता ती हांगास देवासो एकवटल्यांत देखून मरणाक मरणाक. आदल्या हप्त्यांत हांव गोंयांत रेती दिताना हांगा गोंयची जायती जाणां भाऊ भयणी आयल्यात आनी आदल्या हप्त्यांत हांव गोंयांत रेती दिताना तांच्या एका पिरगेच्यान तो एकलो रेती दिवंक पाद्र्या बायलो खंय ताणें सवाल केलें. आसल्या सर लोकांक ताणें सवाल केलें कितें जाणान गी हांगा आसले तुमी कोण मरनात म्हणून. हांगा आसले तुमी कोण मरनात. एका ते जवळी भुरगे ते 10-12 वर्सांचे जवळी भुरगे एका भुरग्यान हात वयर घाल म्हळें हांव मरना म्हणून. भुरग्यान हात वयर घाल्लोसो पात्र्यापान विचारलें अरे इतलो लोक आसा ह्या भुरग्यान मात हात वयर घालून सांगलें हांव मरना म्हणून. उरल्या सगळ्यांनी सांगलें आमी मरता म्हणून. तो पाद्रा म्हणालो खंय ह्या भुरग्यान सांगिल्लें सत उरल्या सगळ्यांनी सांगिल्लें फोटो म्हणालो खंय. आनी ह्या भुरग्याक विचारलें पाद्रापान वय रे बाबा तुवें सांगलें आमी मरना म्हणून कित्याक सांगताय तूं तशें. तूं कित्याक तशें सांगताय. ताका तो भुरगो उबो रावन म्हणालो खंय वय आमी मरना कित्याक आमी पाद्याचेरीच्या रित्रेंत वचून आमी सारकें जाणां जाल्या की आमी मरना म्हणून. मुळे मात्रणे ताणें कोट केलें 1 कोरिंथियन 15:51 कोट केलें ताणें. पवित्र पुस्तकांतले उतार ताणें त्या याजकाक दाखयलें पाद्र्यापाक आमी मरना कित्याक रितीरेंत आमी आयकलां देवाचो उतार आमकां सांगता आमी मरना म्हणून ताणें कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 15 ओळ 50 आनी 1 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15 वर्स 51 ताणें कोट केलें आनी म्हळें कितें म्हळें आयका. आता एक गुट हांव तुमकां सांगता. सा पावल म्हणटा हांव एक गुट तुमकां सांगता आमी सकड मरची ना आमी मरचे ना पूण आमी सकड रुपांतर जातेल्या. पळया पुनर्जिवंतपणा विशयांत हांवें तांकां शिकोवन दिल्ल्या वेळार वो भुरगो बसून आयकता सारकें ताणें देवाचो उतार मतीक व्हेला आनी ताणें सजमून घेतला. कित्याक म्हणून आमी सकड मरची ना आमी सकड मरची ना
पूण आमी सकट रुपांतर जातल्याव. तरी या ल्हानशा भुरग्याक 10 वर्सांच्या भुरग्याक सत कोणे कळीत केलें सांगा. या धाकट्या भुरग्याक आमी मरची नाव आमी जियेताव हांगा आसतना पवित्र आत्म्या सवय आमी एकवटल्याव तर आमकां मरण म्हणलें आमी जियेताव आनी जियेतल्याव. या भुरग्याक सत कोणे कळीत केलें कोणे सताच्या पवित्र आत्म्यान. कशें कळीत केलें देवाच्या देखून जुआंसो वांजेल आवाज 17 आणि वोळ 17 आमकां सांगता पळया देवाचो तो सत म्हणून आणि ते सत पवित्र आत्मा मात्र आमकां उगडापण करता म्हणलें. ऐका जॉन 17:17. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. सता वरवीं आमी पवित्र जाता कोणा वरवीं सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुझे उतारस सत तरी आमी पवित्र जावचे सता वरवीं आणि ते सत म्हणले कितें जावन आसा देवाचे आणि ते देवाचे उतार कोण दिता आमकां. सताचे उतार कोण दिता सताचो पवित्र. पळया न्ही भावा भयणीनो देखून हांवें म्हळें जेन्ना सताचो पवित्र आत्मा हांवें आपणायलो त्या दिसतावन देवाच्या उतरा मुखांत्र तो म्हाका संपूर्ण सता वोन पावयता. देखून सगळे मिस्तेर तुमकां उगडापे जाल्यात सतान तुमकां उगडापी जाल्यात. देखून तुमी कितले आयकल्ल्या तितले तुमी कितें जातात. गोंयांत येयल्ली एकली भयण आसा सकाळी म्हाका म्हणाली फादर फाटल्या 1.5 वर्सां तुमची रिती हांव सोडिना देखून गोंयांत परतून हांगासर आयले हांव. भयण आसा ती शारोन म्हणली भयण हांगा आसा. ती म्हणटा हांव पयलें हांगा नातलें गोंयांत नातलें हांव महाराष्ट्रांत काम करनासलें सिरीस करनासलें. म्हाका मागण्याक वेळ नासलो रित्रेक वचूंक वेळ नासलो पूण जेन्ना हांवें VRS घेतलें हांव रिटायर जावं नाका हांव गोंया फाटीं आयली. आज म्हाका देवाचे उतार आयकोंक पावो जालें मात्र हांवें कितलें आयकल्यार पावना म्हणटा ती भयण. भाव भयणीनो तुम्ही जाणात की सगळी रात ती पॉइंट करना सकाळी पावल्यात. सुमार 12 जाणां ट्रेनार आयली आणि 10 जाणां बसार आयली आणि थोडी तांची वाहनां करून आयली गोंयांत पिकनिकाक गी सांगा. सगळे मंगळूर पळोवंक गी सांगा. पदाचेरीक मेळोवंक गी कित्याक देवाचे पळया आनी भाव भयणीनो या भाऊ बहिणीचे ताण पळया या भाऊ बहिणीची भूक पळया. देखून सांग एका महिन्यात 5 दीस 2 दीस वचूंक 3 दीस रेतीर दिवन आसा आमी आणि ती म्हणटात फादर आमकां 1 दीस घेवंक गोंयांत हांगा येवंक कितले त्रास जातात. आमी काल बसार बसताना ह्या बसात हे बस न्ही देवा अनेक बसार चडा थंय चडल्या बसल्या हे बस न्ही तुमचे देवा अनेक बसार आमी काल तर आज पर्यंत पावता पर्यंत इतले त्रास आमकां इतले कश्ट आमकां पूण तुमी आमच्या खातीर म्हयन्याक येतात फादर. हांवें सांगलें कोण आमकां हाडटा कोण आमकां थंयसर व्हरता कोण आमकां थंयसर वचूंक प्रेरण दिता कोण आमकां धैर्य दिता कोण आमकां बळ दिता. शेनवाराची हांगा रितीर कर दुसऱ्या शेनवारा तुमी पळयतात 100 लोक आसता हांगा सकाळ जावन सांजेर म्हणसर भोवमान दुसऱ्या शेनवारा सेकंड सॅटर्डे रेतीर जाल्यार दुसऱ्या सकाळी आयतारा पांत्यार 7 वरार आमी भायर सरता. थंय गोंया पावता सांजेर 5:30 6 वरार. दुसऱ्या सकाळी सांज म्हणसर 3 दीस कळनासतना रेती दिता. परतून ब्रेस्तारात सकाळी भायर हांगा सांजेर पावता. शुक्रारा सगळो दीस परतून लोकां सांगता मेळोन मागणें सोलोन व्हरता. परतून शेनवाराची रेतीर सोलोन व्हरता. कळनासतना 8 दीस विशव आसा गी रेस्ट आसा गी आमकां ताळ्याक रेस्ट आसा गी आमच्या कुडीक रेस्ट आसा गी जाय जाल्लो तितलो वेळ आमकां न्हिदोंक वेळ आसा गी जाय जाल्यार खावन जेवंक आमकां वेळ आसा गी. पण आमचे बळ कोण आमचें बळ कोण आमची सकत कोण आमचें जिवीत कोण आमची जानवाय कोण आमचो उजवाड कोण कोण कित्याक तुमकां समजना. देखून भाव भयणीनो जिजून म्हणा आज आतां तुमकां केवळ तयार करचें पवित्र आत्म्या खातीर राखोन रावा. पवित्र आत्मा तुमकां मेळटा पर्यंत तुमी खंय वचनाका तुमकां धैर्य ना बळ ना
काय करूंक शकना तुम्ही. देखून आम्ही वाचता Acts chapter 1 and verse 4 and 5. Acts chapter 1 verses 4 and 5 म्हणजे धर्मदूताची कृत्या. Acts of the Apostles chapter 1 verses 4 and 5 धर्मदूताची कृत्या आवसवर 1 ओळ 4 आणि 5 किती म्हणता ऐका. एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार ताणी जेरुसलेमांतले भायरसन वसनाये सकड जेजूच्या अपोस्तल शी सांगता मेळ्ळ्यात, सांगता आसात. आणि त्यातना जेजू किती म्हणता, जेरुसलेमांतले तुम्ही भायरसन वसोंक नुजो वसनाये म्हणून बगार बापान बसयल्ल्या देण्यांची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणे तांकां ताकीद दिली. परत्यान वाच सारखे ऐका, चिंतून ऐका, देवाचे उतार ऐका. एक पावटी ते सांगता एक मेळिल्ल्या पावटी तुम्ही सकड हांगासर सांगता मेळ्ळ्यात मेंगी व्हडा संख्यान. एक पावटी ते सकड सांगता मेळिल्ल्या वेळार ताणी जेरुसलेमांतले भायरसन वसनाये पळया जेजू म्हणटा तुम्ही जेरुसलेमांतले भायरसन वसनाये म्हणून बगार बापान बसयल्ल्या बगार रावा बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावा देण्याची बापान बसयलेल्या पवित्र आत्म्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणे तांकां ताकीद दिली. ताणे तांकां ताकीद दिली. कोणे? जेजून कोणाक? आपल्या कितें म्हणून जेरुसलेम सोडून कित्याक वचून बापान बसयलेले देणे आपणायता पर्यंत. आणि जेन्ना बापान बसयलेले देणे आपणायला, पवित्र आत्मा आपणायला, कोणाय की जेरुसलेमांत रावंक जायना. आम्ही ऐकले तुमकां बळ मेळटलें. तुम्ही जेरुसलेमांत मात्र न्ही, अख्ख्या जुदेयांत, समारियांत, गलिल्यांत, संवसाराच्या पंथान पोत वचून म्हाका तुम्ही देखून पळया न्ही भाव भयणीनो, कोण धैर्यान देवाचे उतार प्रकट करूं शकता. कोणाक पवित्र आत्म्याचे देणे मेळ्ळा तो या ती मात्र शिसांनी प्रकट केलें की ना. देवाचे उतार आम्ही वाचता धर्मदूताच्या कृत्यांत आवस्वर 2 आणि ओळ 14 पेद्रू पळया कशें धैर्यान प्रकट करता पळया. बेवकुरो पेद्रू, जेजूक 3 फावटी नेगार केल्लो पेद्रू, खाना म्हणलो पेद्रू, पवित्र आत्म्याचे देणे ताका मेळताना कशें तो प्रकट करता ऐका. Acts chapter 2 verse 14 and the following. तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावलो. पेद्रू उबो रावलो. पहिले तो आयच्या मिसाच्या बलिदानात तुम्ही ऐकत जाल्यात खीळ घालून दारां घालून भितर बियान बसुल्लो पेद्रू पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्म्याचे देणे आपणायलेलो पेद्रू सगळा मुखार उबे रावलो. आणि व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. व्हड थाळ्यान तो लोकां लागीं उलोवंक लागलो. पळया न्ही, जेन्ना पवित्र आत्मा तुजेर देंवता, पवित्र आत्मा तुजेर येता, व्हड थाळ्यान तूं उलोवंक लागताय. येनाय तुम्ही पळयतात विनवणेच्या मागण्या वेळार कांयच मागणी करूंक येनातली, कांयच लोकां मुखार उबे रावंक शकनातली. 1-2 शब्द तोंडांतल्यान उलयतना हात कंपणगी, पाय कंपणगी सांगूंक कळनातली. आज कशी उबे रावन आमच्या विनवणेच्या मागण्यांत 3 वरां मागण्या करता. तुम्ही येवन पळया कोणे दिले तांकां देणे. ते मागण्याचे देणे कोणे दिले सांगा पळया न्ही. आता त्याचप्रमाणे पेद्रू 11 जाणां सांगत उबे रावलो. आणि व्हडल्या ताळ्यान बियान गी पुसू करून गी कोणे ऐकनातल्या बरे की व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. कितें म्हणून? जुदे भावानो आणि जेरुसलेमाच्या निवास्यानो म्हाका ऐका. पळया न्ही धैर्यान तो सांगता हांव उबो रावला उलोवंक, तुम्ही बसल्यात आयकोंक, म्हाका ऐका म्हणटा. पळया न्ही धैर्यान म्हणटा. आणि हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. हांव सांगता त्या उतरांक तुम्ही चीत दिया, खाण दिया. आणि तुम्ही चिंता ते प्रमाणे हे मुनीस पियोन आमाल जावंक नात. पियोन उलयना साबार जाण चिंतात आमी भोवशा घट्ट टाईट जावन उलयतात. नाजाल्यांक धैर्य न्ही. थोड्यांक उलयचें जाल्यार लोकां मुखार येवन उबे रावचें जाल्यार एक भलायकी मागाचें जाल्यार पयले लोक सेकीचे काही नाजाल्यार कांय जायना काही.
थोड्यांक ड्रायव्हिंग करीचे जाल्यार सेकिनांतल्या ड्रायव्ह करूं जायना खंय हात पाय कमतात खंय थोडे म्हणटात अंगात ही गरज ना पवित्र आत्म्याच्या ध्यान येताना खंयच्याय की आमी उणे ना खंयच्याय ती आमी उणे जायना भियेनाकात उलोवंक की धैर्य कितें करूं की धैर्य कित्याक तुजे भितर आशिल्लो आसा एकलो तुका धैर्य दिवचो आसा बळ दिवचो आसा तुका घट्ट हातान धरून चलोवंक शकलो आसा कोण पवित्र आत्मा देखून तो जोडूंक ना जाल्यार जेजू कितें म्हणटा रावा रावा राखून रावा आनी अत्रेगान त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर येण्या खातीर तुमी मागोवन रावा म्हणटा आमी वाचता लुकाचो वांजल अवस्वर 26 वळ 40 आनी 9 लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो म्हज्या बापान तुमकां बसयला म्हज्या बापान बसयलेलें तें देणें हांव तुमकां पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन सर्गींत हांव येवचे ते सक्तेन तुमी बळवंत जायसर ऐका सर्गींत हांव येवची ती सकत सर्गींत हांव येवच्या त्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावा जाय शहरांत रावा जाय खंयच्या सक्तेक खंयच्या सक्तेक राखून रावाचे सर्गींत हांव येवच्या परत्यान वास म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणें म्हज्या बापायन सर्गीच्या बापायन बसयलेलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन सर्गींत हांव येवचे सक्तेन बळान तुमी बळवंत जायसर तुमी बळवंत सक्तेवंत जायसर तुमी शहरांत रावा जाय पळयान गे देखून पवित्र आत्म्याचे सकत नासतना आमी देवाचें काम करूंक जायना भाव भयणी आनी कोणा ते पवित्र आत्मा ना तांचे काम हांवें चड काळ उरानात हाज्या पयलें ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमी पयलीं वाचपा आयकल्यांत अपोस्तलाच्या कृत्यांत कितें म्हणटा गमालियल म्हणटा हें काम देवाचें वय जाल्यार तुमी कांय करूंक सकाणांत कोणी तांकां तांचें तोंड बंद करूंक सकाणांत पण हें काम मनशाचें वय जाल्यार चड काळ तें बाळवाना म्हणटा गमालियल वय मू आनी देवाच्या सक्तेन सुरू जाल्लीं खंयचीं कामां देवाच्या पवित्र आत्म्यान सुरू जाल्लीं खंयचीं कामां शीस वगैरे रावले की सांगा भियेले की एकाच जाग्यार कुरवून बसले की संवसाराच्या पंथान ते वसवनात गी तर देखून भावा भयणीनो आज त्या पवित्र आत्म्याक स्वताच्या पवित्र आत्म्याक आमी चड आनी चड आशेस देखून देवाच्या उतार आनी चड आनी चड आयकोंक आसा आतां परत आमी चड आनी चड गुंडायन तुमकां देवाचें उतार दितले हांव आयच्या दिसा देवाचें उतार सत माना जेजूक सत माना तुका खरो नीज देव आसा म्हूण सत माना देवान बसयलेलो पवित्र आत्मो आसा म्हणून सत माना कित्याक जेजू म्हणा जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 14 वळ 15 ते 17 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 17 जुवांच्या वांजलांत अवस्वर 14 वळ 15 ते 17 ऐका जेजू म्हणा तुम्ही म्हजो मोग करात तुम्ही म्हजे उपादेश पाळात हांव विचारतलो बापा लागीं विचारतलो तुमकां एक मजतदार हांव दितलो तो तुमचे सांगात आसतलो सदांकाळ ऐका तो आम्ही जोडी जे तर पहिले आम्ही जेजूचो वर्तो मोग करीचे कोणाचो ताचे उपादेश पळाचे कोणाचे उपादेश कोणाचे नियम कोणाचे कायदे कोणाचे रगड्यो सांगा ताणें दिल्ले उपादेश पयले पाळीचे ऐका तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले तुम्ही खंडीत जावन म्हजे उपादेश पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं आणि हांव तुम्ही म्हजो मोग करता देखून म्हजे उपादेश पाळटा देखून हांव म्हज्या बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो म्हाका मजतदाराची कुमक भाव भयणीनो म्हजे सवय सदांकाळ आसा कोण सबार जाणांक कळीत ना म्हाका कळीत आसा म्हजी म्हणली कोणी नात आयल्यार कार्याक येतात मागीर वतात नपन जातात पण सदांकाळ म्हजे सवय आसा सतासो नितीसो उजवाडासो कुरपेसो जिवितासो सांगा देण्या आनी बरसो सदांकाळ आसा आनी
तोच तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक सकना संसार ताका वळखना घेवंक सकना कित्याक संसार ताका पळयना पळयानी संसारच्या शिकपा वरवीं गिन्याना वरवीं जाणवा वरवीं ताची वळख तुमकां मेळना भावा भयणींनो मेळना खंयच्याय युनिव्हर्सिटीन तुमकां पवित्र आत्म्या विशयान जाणवाय मेळना खंयच्याय कॉलेजींनी तुमकां पवित्र आत्म्याची वळख मेळना कितल्याय बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत या खंयच्याय बऱ्यांतल्या बऱ्या युनिव्हर्सिटींत खंयच्याय बऱ्यांतल्या बऱ्या संस्थांत तुमकां पवित्र आत्म्याची वळख मेळना ती जेजुतान मात्र जेजूच्या उतरां वरवीं मात्र जेजू सत मानलेल्या वरवीं मात्र जेजूचो मोग केल्ल्या वरवीं मात्र ती आमकां तेंच जेजून बसयलां ऐका परतन मास तोच तो स्वताचो आत्मो पवित्र आत्मो संसार ताका घेवंक सकना संसार ताका घेवंक सकना कित्याक संसार ताका पळयना वो संसार त्या स्वताच्या आत्म्याक पळयना ताका वळखायना वो संसार त्या आत्म्याक वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात तुम्ही म्हजे उतार तुम्ही सत मानतात वय तर तुम्ही म्हजो मोग करतात वय तर म्हजे उपादेश तुम्ही पाळतात वय तर तुम्ही ताका सत मानतात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता तुमचे थंय तुमचे भितर तुमचे सांगाता तो रावता तरी पवित्र आत्मो खंय आसा वाऱ्यार न्ही कोणे पवित्र आत्म्या जोडला तांचे थंय तांच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान तो बिडार करता आमी आयकलां सबार फावटी तुम्ही देवाचे मंदिर म्हणली शिकवण आसा देवाचे मंदिर म्हणली म्हजी शिकवण आसा VCD DVD रुपार थंयसर तुमकां कळटा पवित्र आत्मो खंयसर बिडार करता खंयच्या रुपार बिडार करता बिडार केल्या वेळार कितें सगळें तुजें थंय दिसून येता आनी कितें सगळें तुका भोगूंक मेळटा त्या शिकवणेंत आसा देखून भावा भयणीनो तो स्वताचो पवित्र आत्मो तुजेर आनी म्हजेर आयच्या दिसा येवं दी आनी आमचे सोय आसूं दी आज हांव सदांच काळ मोरा पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत निश्चिंत जावन बेरांत कावजेनी आखान नासतना कितेंच उणेपण हसकत काय नासतना कोणाचीच कसली बेस्तवणी नासतना निराश जायनासतना आमी धैर्यान जिवंक तो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां कृपा आनी आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या देवोनुये आत्म्या देवाच्या आत्म्या